अविनाश हांव सावळो बाब रावता ऑन दीस पॉयंट. सावळो बाब तुमकां एक गजाल पडटा, यतीश बाब म्हणटा ती की 2024 किंवा दिस इज नॉट अ रिएक्शन टू ओपोजिशन ट्रायंग टू कम टुगेदर, दिस इज अ नॉर्मल कायद्यान जे शक्य आहा ते तांकां बरोबर दिसता ते तांणी केलें आनी ते मानून घेवचें. नाही कायद्यान खूब गोष्टी शक्य असतात. हय म्हणून राजकारण कितें एक नैतीक म्हणजे जी बाब आसता पळय ती काही प्रमाणे मानूंक जाय. आनी BJPचो जी पार्टी जी आहा आनी तो मूळ जो हेतू आसा तो सामको शिस्तबद्ध सगळें पाळपाचें. पार्टी विथ अ डिफरन्स. हय पण हांगा यतीशान म्हटलें की हाजो आनी लोकसेवेचो कांय संबंद ना म्हणून. हें ताका उलोवंकच जाय. As a BJP spokesperson, he has to defend. I have told you what is the logic and what is the reality of things. परंतु नैतिकता जर पळयतले जायत जाल्यार कांयच गरज नासली न्ही. गरज किती आशिल्ली तुमी म्हणटा ती गरज किती आशिल्ली. जर लोकसेवेचें तुमकां जर कांय पडलेलें ना हय म्हणजे पडलेलें आसा जाल्यार पण अशें संबंद काय ना म्हणटा कित्याक घेतले आतां. आनी जे मनीस सामके बदनाम आसात हय लोकांच्या दृश्टीन म्हणा किंवा आमी जर जेन्ना जे केन्ना बातम्यो वाचता महाराष्ट्रांतल्यो पेपर वाचतात थंय सारकी अशें दिसतालें की भाजपान हेंकां केन्ना लागीं करचो ना म्हूण. परंतु तांकां आपोवन हाडले, सकाळी मिटींग जाली आनी दनपारां मंत्री जाले. कशें घडलें? आपूण प्रमोद आपूण हाडले बिडले म्हाका कळना. ते एकट्याय येवन तांणी तांच्या लिडरशिपा अंडर मिटींग तांचो पॉयंट कितें आहा की तांकां दिसलें की येवचें ते म्हणटात की तुम्ही कित्याक घेतले. Understand, this is democracy. Everybody wants to participate. Whoever is there in the legislature, whoever is there in the parliament, they want to contribute towards nation building. So they have come under the leadership of Prime Minister Modi. Okay. Yeah, Siddharth Babu, yes. एक गोष्ट पळोवपाक तूं सावळो बाब तूं म्हणटा नैतिकता तांकां. हांगसर हालीं समृद्धी मार्गाचेर 25 जाण मेले एक्सिडेंट जावन. तांचे त्याच दिसा एकाक हे फ्युनरल जाता, मास फ्युनरल, एकाक थंय प्रायवेट जळटा. आनी हांगसर तुमी राजकारणी लोक तुमकां जर खरीच संवेदना आसा, तुमकां जर इमोशन आसा, तुमी 2:30 3 शपथविधी घेता. ओके ओके कसली रे संवेदना पडलेले ना. सिद्धार्थ बाबू, समृद्धी, that's a separate topic. No, I'm talking the yes सिद्धार्थ बाबू, yes. नाही, पहिली गोष्ट म्हणजे पार्टी बगट आणि तुमकां ते 40 लोकांक कितें घेवपाची गरज आसा. आय डोंट थिंक सो इट्स अ रायट ऑर एप्रोप्रिएट क्वेश्चन टू आस्क. दिस इज लायक सेईंग अरे तुका अदरवायज ऑल्सो 90% मार्क पडटा, तुका आनी अभ्यास कित्याक, तुजो खेळपाक वच मरे म्हणून. पार्टी एका मनशान म्हणजे जे कोण पार्टी चलयतात त्यांनी पार्टी आपली बळकट करत रावपाची. नवीन लोक कोण येतात तांकां घेत रावपाचे, तातूंत कांयच वायट ना. ना दॅट्स अ डिफरंट इशू. आय अग्री विथ यू ऑफकोर्स. कोणाक घेवचे कोणाक घेवची ना हाची मर्यादा आसची. बट ती गोंयाकूय आसची, महाराष्ट्राकूय आसची. जाल्यार आमी अशें दिसतलें की आमी महाराष्ट्राक सांगतात पण गोंयाक ती मर्यादा विसरल्यात म्हणून. तशें जावची न्ही. जर तूं पळयत जाल्यार ते करप्शनाच्यो केसी बी कोणाचेर नाशिल्ल्यो. म्हाका दिसता एकूच कितें तरी आशिल्लें आनी कोणाचेर नाशिल्लें. काडा रिकॉर्ड दाखय म्हाका. Let me complete. See, as far as people being inducted in your party is concerned, a good politician or a good management of a party is always strengthening your party in whichever situation. Okay. Now, one minute. Let me complete. Now, you don't have to necessarily keep 24 in mind. Of course, this according to me has been done by keeping 24 in mind. But even otherwise also, if some good leader is coming, now you may have questions about a particular person, saying that when that man is of questionable integrity, when that man is of a dubious character, when there are several allegations, and even when you are in opposition, you are making allegations against him, and how do you take him in the party is a genuine question. There is no doubt about it. That questions will be asked and it has to be answered. That's a separate. But तुमचे विधानसभेन 40 लोक आसा, 50 लोकांची विधानसभा, आणि 5 लोक तुमकां कित्याक जाय आशिल्ले. दॅट इज नॉट अ फेअर. ओके, फायनल क्विकली सावळो तुमचे कडच्यान सुरवात करता. हे प्रकरण खंय पावतलें दिसता तुमकां? हातूंतल्यान कितें तरी कायदेशीर तोडगो येतलो काय निवडणूक? ना हातूंत कायदेशीर प्रश्न ना, कारण जे कितें घडलां पळय तसो कायदो घेवनूच विचार घेवनूच ठरलेलें आसा. सो डायरेक्ट म्हणटा लोकांनी ठरोवपाचें आतां, लोकांच्या कोर्टांत. ओके अविनाश बाब, लोकांच्या कोर्टांत नॉर्मल कोर्टांत. आमचो एनसीपीचो जो फेस आसा, एनसीपी जल्माक घातली शरद पवारान, एंड शरद पवार इज अ टॉल लिडर एंड इज अ फेस ऑफ एनसीपी, नॉट अजित पवार. ओके, सो ताणें सरळ सांगलेलें आसा, वी आर नॉट गोइंग टू कोर्ट, वी आर गोइंग टू द पीपल्स कोर्ट. ओके, निवडणुका. या सिद्धार्थ बाब, लोकांची कोर्टां काय
नॉर्मल कोर्टाक? नाही, नॉर्मल कोर्टान हे धरपाचेच ना. फर्स्ट ऑफ ऑल नॉर्मल कोर्टान घालपाक केसूच ना. देर इज नो लोकस स्टँडी ऑल्सो. देर इज नायदर एनी कॉज ऑफ एक्शन. Okay. One aspect of the matter. Yeah. People's court for sure, but as far as Sharad Pawar is concerned, he's aging now. He's not keeping well. So another 1.5 year or 1 year, what will be his physical status and what will be his stakes in the new election? Yeah. In the coming election is questionable. So therefore, Okay. that gives Ajit Pawar an edge. ओके. यतीश बाब, हो विचारता, सगळ्या विचारलं म्हणजे तू काय विचारता प्रश्न? बट लोकांचे कोर्टाक काय नॉर्मल कोर्टाक? ना एनसीपीन डिसिशन घेऊन ते बीजेपी शिवसेना बरोबर अलायन्सान आयल्या, इतले सिंपल प्रश्न हो. आणि फुडले डेमात नाच म्हणतो. आता गव्हर्नमेंट जे आसा कसलाच डेमात ना म्हणटा. अजित पवार सहभागी आसा. दे विल रन अ गुड गव्हर्नमेंट. दे विल गिव्ह गुड गव्हर्नन्स. आणि फुडल्या इलेक्शनान जे आसा ते मोदीजीच्या अंडर सरकार पडटलें. ओके.